एनर्जी ती तुमच्या भितर भरल्या, ती आमच्या भितर भरल्या. कित्याक जो भितरल्यान आमचो जो व्हायब्रेशन वयता तो वेगळ्या लेवलाचो वयता. आनी तेच पळोवन तुमी पयले आमकां टॅस्ट केले सगळ्यांनी. तुमी पयले हे भुरगे खरेंच रावतले आमच्या बरोबर काय म्हणून, खरेंच रावतले म्हणून आयज तुमी अशे भायर सरलेले आसा. वेगळे कडेन आमी गेले, वेगळे कडेन गेले, वेगळे वाड्यांचेर भोंवले, प्रत्येक कडेन रात दीस पयनासन भोंवले एकूच उद्देश घेवन. आयज बरें दिसता सांगपाक एक नवे पर्वा कडेन वयता आमी. जो नवो पर्व आसतलो तो गोंय राखपाचो, जो गोंयचें अस्तित्व राखतलो, जो गोंयकारांक राखतलो. जे आयज खंय तरी एक्झिस्टन्सा कडेन पावले आमचे गोंयकार, ते एक्झिस्टन्स राखतले आमचे गोंयकारांक राखपाचे. ते नवे पर्वा कडेन वयता आमी सामके. आनी हे तुमच्या मोगा शिवाय, तुमचे शिवाय हे केन्नाच शक्य नाशिल्लें. हो 4.5 वर्साचो मुवमेंट, 4.5 वर्सां 8 म्हयने जाले आयचे दिसा. आनी तो मुवमेंट इतको फास्ट ग्रो जाता आमी सुद्दां विचार करनाशिल्लो. पूण जे गोंयकार, इतके गोंयकार एकठांय जावन येता, इतके गोंयकार वावरता, लाखांनी लोक वावरता, लाखांनी भितर कितकेशे जाणां काळजान आसा बरोबर घेवन हे सगळे. आमचे बॅनर पिंता, आमचे भुरगे बावडे बॅनर घेवन हे करता, पयशे काडून बॅनर काडटा, मागीर ते बॅनर पिंता. पूण तुमचे काळजाच्यान कोण पिनपाक शकतलो आमकां? तुमचे काळजान आसा ते कोण पिवपाक शकतलो? खूब जाणांक दिसता आशिल्लें कित्याक तुमी पॉलिटिकल वयता, तुमी अशेंच रावंक जाय. पूण खुबशे कडेन पयल्या तुमकां फाटली जर आमचो युट्यूब पळयलो, फेसबूक पळयलो जाल्यार कळटलें कितकेशे आमकां त्रास करता ते. आमी धंदो करता, आमची बायलां धंदो करता तेन्ना कितें करता ते आमकां. म्हापसाचो इश्यू आशिल्लो, फोंडेचे बाजारकार आशिल्ले, कितकेशे बाजारकार जांकां आयज अशे त्रास केल्या की अक्षरशा सुर्यो दाखोवपा पर्यंत येयले आनी तेंचे कंप्लेनी घेवपी कोण ना. हे लागून हे मुवमेंट स्टार्ट जालो. खूब कडेन हेच सोचता. आयज जर गोंयभर आमी भोंवले, प्रत्येक गोंयकार रडटा, प्रत्येक आवय रडटा, प्रत्येक भुरगे रडटा, प्रत्येक जाण रडटा. ही परिस्थिती आमी दोळ्यांच्यान पळयल्ली आसा. अक्षरशा भुरगे आमचे जेन्ना घरान भोंवता तेन्ना अक्षरशा रडटा भुरगे. कित्याक ती परिस्थिती अजून तशीच आसा, तशीच वायट आसा, खूब वायट आसा. घरां ना, वाटी ना, लोकांच्या नळाक उदक ना अजून पर्यंत, लोकांक वाट ना, लोकांक रस्ते ना, मागीर लोकांक लायट ना अजून पर्यंत. आमच्या भुरग्यांनी कंट्रिब्यूट करून वागुर्म्या सारके गांवांत सारको 100 किलोमिटराचेर आसा तो फक्त सिटीच्यान, थंय अजून लायट पावनाशिल्ली. अशें कितकेशे कडेन अक्षरशा रडपाक येता दुखां पळोवन. हे गोंय आमी पळयता. आनी आयज आमचे 60 इयर लिबरेशन सेलिब्रेट करता म्हणटा आमी खंय आसा अजून थंयच आसा आमी. गोवा लिबरेट जालो इतकी वर्सां जाल्यार अजून तेच हेजेर आसा, तेच हितूनच्यान. आनी हे खंय तरी आमी जर फुडें व्हरतले जाल्यार सगळ्यांक एकठांय जावचें पडटलें, सगळ्यांक भायर सरचें पडटलें. प्रत्येक फॅमिलीक, प्रत्येक फ्रेंडाक तुमकां सांगचें पडटलें. हे गोंय आसा ते आमचे सगळ्यांचो दोळो आसा. पयल्यान पडली बिल्डर लॉबी आसा, ते सगळे जाणां हांगा येता, सगळे जाणांनी हांगा नाशाडी करून दवरलेली आसा गोंयची. आनी हे जर आमी सांबाळना जाल्यार आमकां खंय तरी भायल्या राज्यान वयचें पडटलें, आमकां खंय तरी लिपचें पडटलें, नाजाल्यार आमकां तेंचे कडेन कामाक रावचें तरी पडटलें. हे जर वाटेतलें जाल्यार सगळ्यांनी एक कळकळीची विनंती, चड टायम घेयना. कित्याक पावसाचे काळोख जाल्लो आसा, पावस पडोन येता. देवाचे कृपेन पावस गेलो फुडें, तुमचे मोगाक लागून, तुमचे प्रेयरा लागून हे सगळें जाल्लें आसा. चड टायम घेयना. हांव फुडलीं सुत्रां सांबाळपाक आमचो नितीन बाब तेका आपयता. मोठ्यान उजो जावनी तुमचे भितर, आनी स्वताक लागून व्हडले ताळयो जावनी तुमकां. कित्याक हे मुवमेंट, हे रेवल्युशन फक्त आनी फक्त तुमच्या लागून फुडें सरलां. नितीन फुडलीं सुत्रां नितीनान हातीन घेवची. थँक्यू. देव बरें करूं. मोठ्यान ताळयो जावच्यो एकदां. तर जशें आमच्या विश्वेशान सांगलां की आयज तेंचो स्ट्रगल, तेंच्यानी ते कशे आसले आनी आतां कितें आसा आनी फुडें कितें जातलें हें तर तुमी सगळे जाण पळयतले. तुमचो मोग आनी तुमची आपुरबायूच जाय. कारण एक मात्र रेव्होल्युशनरी गोवन्स RG, एक मात्र अशी टीम, एक मात्र असो पंगड जेंच्यांनी खूब कमी टायमान गोंयकारांच्या काळजांचेर राज्य केलें. परत एकदा मोठ्यान ताळयो जावच्यो. कारण आमच्या गोंयान, आमचें माणकुलें गोंय, आमच्या गोंयान कितल्यो पार्ट्यो येयल्यो, कितल्यो पार्ट्यो गेल्यो. पट्टेवाले येयले, झाडूवाले येयले. फाटल्या दिसांनी एक गोंयची नवी व्हंकल येयल्ली, नाच जाली. ओके, तर तुमच्या मुखार आतां हांव आपयता बाब विरेश बोरकर, ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो दुसरो पिलार. एकदा मोठ्यान ताळयो मारून उबे बरी देवकार दिवचो ताका.
एक बारीकसो रिक्वेस्ट स्टार्ट करचे पयलू कोणाचोय जिओ मोबायल आसा नाल्यार मातसो जिओ नेट मातशें बंद करचें प्लीज, कित्याक हांगा लायव्ह करपाक मातशें प्रॉब्लेम जाता. श्री महालक्ष्मी देवीक नमन करून, मारुतीरायाक नमन करून, इमॅक्युअल सायबिणीक नमन करून आणि गोंयचे प्रत्येक राखणदार जे हे क्रांतिकारी भावांक आमच्या भुरग्यांक आवय सगल्यांक राखता तांकां नमन करून हांव म्हाजे फुडले जे विचार आसा जे विचार घेवन आमी गोंय कशें साल्वार करतले, कशें आमचे जे फुडली पिळगी आसा कशें राखतले हें सुरवात करता. सगल्यांक खबर आसतलें 60 वर्सां गोंयांत जाली, गोंय स्वतंत्र जाल्यार व्हडल्यो व्हडल्यो पॅकेजीस गोंयकारांक दिता, नांवाच्यो पॅकेजीस. सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यान ही पॅकेज येता ती पॅकेज येता म्हणटा, मात अजून पर्यंत गोंयकाराक लागून ह्यो पॅकेजी येयल्या. ह्यो चडश्यो पॅकेजीस आसा त्यो चडश्यो आयज भायल्यांक लागून वयता. आयज आमची कामां, आमचे धंदे, आमचे जागे गोंयकारां कडल्यान काडून आयज सगळी भायल्यांक दिता. तेका लागून जी आमची संस्था आसली रेव्होल्युशनरी गोन्स गेल्या 4.5 वर्सांनी काम करताली. गोंयभरान आमचे जी खुबश्यो पोगो रॅली जाल्यो, मिटिंग्स जाल्यो, कितलेशे प्रयोग जाले. गोंयकार जे खंय गोंयकारांक त्रास जाता थंय गोंयकारां वांगडा आमी रावले. विश्वेशान आतां सांगलें तुमकां की कसो आमचो जो प्रवास जालो, हो 4.5 वर्सांचो कसो प्रवास जालो, कशे गोंयकार हे क्रांतिकारी भुरगे जे गोंयाक लागून वावुरले कशे भायर सरले, कशे गांवांनी आमी पावले. मागीर लोकांक विचारून, गोंयकारांक विचारून, गोंयकारां कडेन वचोन गांवांनी पावोन आमी एक ध्येय केलो की हो जो गोंयकारांक त्रास करता, हो जो सरकार, हे इतले सरकार येयले, आमदार येयले, मिनिस्टर येयले, सरपंच येयले, हेंच्यांनी गोंयकारांक त्रास केले, गोंयकारांचे कांय आयकना, दुकान दवरिले, गोंयकारांक फुडें वचपाक वाटूच दाखोवंक ना. मात आयज भायले जेन्ना येता तांकां फुडें वचपाक वाट दाखयता. तेका लागून जे आमचो डिक्लेरेशन आसलो वो सगळे गोंयकारांक सांगून, गांवांचे गोंयकारांक सांगून डिक्लेरेशन फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया लोकांक सांगून, गोंयकारांक सांगून आमी फुडें गेले की आमी पॉलिटिकल पार्टी करता म्हणून. 15 फेब्रुवारी एक इतिहासाचो, गोंयच्या इतिहासाचो एक व्हडलो दीस. ज्या दिसा तेच्या पयलू पासून आमी खुबश्यो परमिशन घातल्यो, सेम आझाद मैदानाचेर परमिशन घातल्यो की आमकां मिटींग करपाक दिवच्यो म्हणून. डिले जाल्यो, दिवंक ना आमकां. फर्स्ट टायम दिवंक ना, सेकंड टायम दिवंक ना, थर्ड टायम दिवंक ना, 3 टायम आमकां ह्या आझाद मैदानाचेर मिटींग डिले केल्यो, कॅन्सील केल्यो, करूंक दिवंक ना. आमी हार मानूंक ना, कित्याक आमी क्रांतिकारी केन्नाच हार मानिना, फुडें वयता. कितले त्रास भोगोव, कितले आमकां त्रास करूं, कितले आमकां फाटी मारूं, मात आमी त्रास भोगिना. आमी म्हणटा क्रांतिकारी आसा नाल्यार मरपाक रेडी आसपाक जाय. हो ध्येय ह्या प्रत्येक रेव्होल्युशनरीन धरला. तेका लागून आमी एक हॉल बूक केलो आनी त्या हॉलान लायव्ह आमची मिटींग घेवन आमी आमचे जे पॉलिटिकल डिक्लेरेशन आसा 15 फेब्रुवारी 2021 जे आमचे पॉलिटिकल डिक्लेरेशन आसा ते आमी पॉलिटिकल डिक्लेरेशन केलें. मनोजान सांगलें तुमकां आमी कशें पॉलिटिक्सान वयता, कितें करतले, फुडें कितें आमचो हें आसा, विजन डॉक्युमेंट खूब कितें कितें सांगलें. गेल त्या फाटली 60 वर्सांचो जो प्रवास आसा आमचो, जो राजकारणाचो प्रवास आसा, राजकारण्यान कशें खाल्लें आमकां, गोंयकारांक कशें त्रास केला, बीजेपी, काँग्रेस,
गोवा फॉर्ड MGP जावं कितल्योश्यो पॉलिटिकल पार्टी येयल्यो जेंच्यांनी कशें आमकां काबार करून उरल्या, कशें जॉयंट वेंचर केला तेंच्यांनी गोंय काबार करपाचो, ह्या डिलरांनी कसो जॉयंट वेंचर केला आमकां काबार करून उडोवपाचो, गोंयकारांचो सर्वनाश करपाचो हो मनोज परबान आमकां सांगलो. सगळ्या लोकांक सांगून गोंयकारांक सांगून आमची जी पॉलिटिकल फायल आसा ती पॉलिटिकल फायल आमी रेडी करपाक लागले. 15 तारखेच्यान आमी तयारीक लागले, जी आमची पॉलिटिकल कशी आमी वचपाचे, कशे आमी फुडें घालतले आमचे पावल. सगळे आमचे फॉर्मां भरपाक, डॉक्युमेंटेशन करपाक, ईच अँड एवरी डॉक्युमेंटेशन आमी केलें आनी ते आमी इलेक्शन कमिशनाक धाडले. सगळे डॉक्युमेंटेशन आमचे जे कॉन्स्टिट्यूशन आसा ते कॉन्स्टिट्यूशन बरोवन आमी सगळे घालून एडवायस घेवन सगळे आमचे वेल विशर्स आसा, कोण आमचे एडवायजर्स आसा सगळ्यां कडेन एडवायस घेवन आमी हे ECI जे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आसा तांकां धाडले. रावले आमी, आमकां कांयच खबर ना कितें जातलें तें, कित्याक फर्स्ट टायम खूब जाण म्हणटा आमी भुरगे म्हणून. हय आमी भुरगे. जेन्ना आमी भुरगे म्हणटा आमकांय प्रावड फिलींग येता. जे भुरगे आसतात, जे तरणाटे आसतात ते खरेंच गोंयाक लागून वावुरता आनी गोंयकारांक लागून वावुरताले. खूब जाण अजून पासून म्हणटा आसतले हे भुरगे म्हणून. ह्या भुरग्यांनी आयज कितें करून दाखयलें तें हांगा दिसता आसतलें हांकां. हे लोक आसा ते क्रांतिकारी आसा, हे जे हांगा येयल्ले आसा तो प्रत्येक गोंयकार आसा तो क्रांतिकारी आसा, तेका लागून हे हांगा येयल्ले आसा. ह्या भुरग्यांनी आयज कितें केलां तें तुमकां दिसता आसतलें. आनी ह्या प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी ज्यो गोंयाचे रूल करपाक सोदता, गोंयकारांचे रूल करपाक सोदता, गोंयकारांचे सर्वनाश करपाक सोदता, हेंचे सर्वनाश करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म जाल्या. आमकां खबर ना की फुडें कितें जातलें तें. घातली फायल आमी, रावले, कांयच येयना, लेटर येयना, कांयच येयना. आमी टेन्शन काडटा, टेन्शन काडलें थोडे तेंप, रावले. आमकांय टेन्शन, लोकांकूय टेन्शन, सगळ्यांक आसलें. 6 जुलय 2021 ह्या दिसा आमकां ECIचे लेटर येयलें की तुमचें जें डॉक्युमेंटेशन आसा तितून थोडे क्वेरीज आसा त्यो क्वेरीज तुमी फॉरवर्ड करच्यो, घालच्यो, करेक्शन करून आमकां धाडच्यो. दुसरें म्हणजे जे न्यूज पेपराचेर घालपाक जाय ते आर्टिकल तुमी न्यूज पेपराचेर पब्लीश करचे. आनी आमी जे आमचे क्वेरीज आसा त्यो आन्सर केल्यो, प्लस जे डॉक्युमेंटेशन आसलें जे न्यूज पेपराचेर घालपाचें ते पब्लीश करपाचें ते सगळें आमी पब्लीश केलें. आनी गोंयानूय आनी नॅशनल लेवलाचेरूय हें पब्लीश जालें. ताका 30 दिसाचो टायम आसता कोणाकूय ऑब्जेक्शन घालपाचें आसा नाल्यार. सो आमी तो 30 दिसांचो टायम घेतलो. 30 दीस रावले आमी, 30 दीस रावले. कोण ऑब्जेक्शन घालता कितें घालता आमकां कांय खबर ना. आमी धाडले फॉर्म. तेच्या नंतर 24 ऑगस्ट 2021 ह्या तारखेक आमकां आनीक लेटर येयलें. त्या लेटरान परत सांगलें की तुमचे कितें तरी मिस्टेक्स आसा, तुमी त्यो क्वेरीज आसा त्यो आन्सर करपाक जाय इन कॉन्स्टिट्यूशन परत. आनी एक तितून ऑब्जेक्शन येयल्लें. तितून एक ऑब्जेक्शन येयल्लें. तें ऑब्जेक्शन म्हणजे मेलकम पेरेराचें. एणेन तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आयज हो कोणा वांगडा भोंवता तो, खंयच्या पॉलिटिकल पार्टी वांगडा भोंवता तो. एणेन हे ऑब्जेक्शन घातलें. आमकां कांय हरकत ना, कितेंय ऑब्जेक्शन घाला आमकां कांय हरकत ना. आमी त्या ऑब्जेक्शनान ताणें कितें बरयल्लें पयलू म्हणजे जे आमचे पोगो बील आसा तें अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून बरयल्लें आनी खूब ताणें कितें कितें घातलेलें. ओके, आमी जे पोगो बील घातलां तें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील. हें बील जे आमचे ऑफिशियल गॅजेट आसा तेजेर मेन्शन केल्लें आसा. गोवाच्या ऑफिशियल गॅजेटाचेर तो कायदो आसा, तो गोंयकार कोण तो ऑलरेडी मेन्शन केल्लो आसा. तें सोडून दिया. मात जेन्ना आमी बील घातलेलें तें प्रायवेट मेंबर बील म्हणून घातलेलें. म्हटल्यार जे आमचे पॉलिटिकल जो आमदार आसा ह्या 40 आमदारांक हे कायदो आमी दिल्लो की तुमी हो कायदो फुडें व्हरा म्हणून. आमी
कोण आमदार न्हू जे कायदो करपाक जावं पॉलिसी करपाक आमी हो कायदो ह्या भुरगे म्हणटा आमकां ह्या भुरग्यांनी तुमकां हो कायदो दिल्लो गोंयकारांचो सहमती घेवन हो कायदो दिल्लो आनी हो कायदो तुमकां पास करपाक लायल्लो. जेन्ना तूं तशें घालता तेजी आमी टोटल पोगो बिलाचे टोटल रिप्लाय तांकां दिली. दुसरें ताणें घातलेलें जे ऑफिस बेरर आसा ह्या पॉलिटिकल पार्टीचे ऑफिस बेरर आसा, हांव आसलो, विश्वेश आसलो, श्री कृष्ण आसलो, अशे आमचे ऑफिस बेरर आसले. ह्या ऑफिस बेररांचेर ताणें सांगलें की हेंचेर क्रिमिनल रिकॉर्ड्स आसा म्हणून, विथआउट एनी स्टडी विथआउट एनीथींग तेणें म्हटलें क्रिमिनल रिकॉर्ड आसा म्हणून. आनी अशें कांयच ना, कित्याक जेन्ना आमी फायल घालता तेन्ना आमकां फूल क्रिमिनल क्लियरन्स दिवचें पडटा, जावं आमचे IT रिटर्न्स हेवूय दिवचे पडटा. तेणें घातलें की हेंचेर जे ऑफिस बेरर आसा ते सगळ्या ऑफिस बेररांचे क्रिमिनल रिकॉर्ड आसा म्हणून हे क्रिमिनल म्हटलें तेणें. आनी सेम थिंग तेणें परत घातलें, तितून तो घातलो पॉयंट. आनी अशे खुबशे तेणें पॉयंट घातले. आमी तेजेंय सगळें क्लियरन्स दिलें. आमचें कितें आसलें ते A to Z तांकां सांगून रिटर्न डॉक्युमेंटेशन आमी तांकां केलें आनी तांकां सांगलें, एक्सप्लेन केलें की हो ऑब्जेक्शन कित्याक लागून फोट आसा तो, फोटींग आसा तो कित्याक लागून हो फोटींगपणां करता तो, आनी हेज्या कितें एफिलेशन्स आसा, हे खंयचे खंयचे पॉलिटिकल पार्टी आसा तो आनी कोण आसा, खंयच्या हितूंच्यान येयला, सगळे आमी तांकां क्लियरन्स दिले आनी ते क्लियरन्स आमच्या ऑब्जेक्शनाचे पास जाले आनी तेच्या फुडें आमकां ऑब्जेक्शनाचें कांय येवंक ना. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितेंय करता नाल्यार ताका आडकावो हाडपाक लागून हे सदांच फुडें आसता. मात हे बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी ते गोंयाची वाट लावपाक सोदता, ते कितेंय करपाक सोदता, तेच्या फुडें तुमी कोण येना, ताका आडोवपाक कोण येना. तुमी स्वताक आपूण व्हिडिओ काडटा आनी व्हडले व्हडले सांगता, भाशणां दिता, मात गोंयकारांक एकटे हाडपाक लागून केन्नाच उलयना, केन्नाच उलोवना तुमी गोंयकारांक एकटे हाडपाक लागून. गोंयकार कोण, गोंयकारांक डिफायन करूंक ना तुमी, कित्याक लागून करूंक ना. तुमचे कडेन कापासतात आसली जाल्यार तुमी गोंयकार कोण तो डिफायन करपाक जाय आसलो. आमी तुमकां सपोर्ट करताले आसले. आमी कितलेशे पॉलिटिकल पार्टीकांक सांगले तुमी केन्नाय सांगता जेन्ना गोंयकार कोण तो तेन्ना आमी तुमकां सपोर्ट करपाक रेडी आसा. मात खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी गोंयची जावं भायली केन्नाच रेडी जावंक ना कोण पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन तो सांगपाक. तेका लागून आमकां हें पावल मारचें पडलें. हें धाडलें आमी सगळें डॉक्युमेंटेशन सगळें करून धाडलें. आमकां दिसलें, मागीर हांव दिल्ली गेलो, एक्सप्लेनेशन दिलें, सगळें जालें आमचें, फूल क्लियरन्स जालें. जावन बसून परत आमकां आनीक लेटर येयलें, सेम लेटरान घातलें, सेम पॉयंट. आय डोंट नो, म्हाका खबर ना कित्याक लागून हांकां इतले त्रास जाले रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म जाता म्हणून. बारीकशें बारीकशें गोंयची एक बारीकशी पार्टी, गोंयकारांची पार्टी, गोंयकारांक राखपाक लागून उठलेली पार्टी, कित्याक हांकां इतले त्रास जाले म्हाका खबर ना. आमी परत लेटर येयलें, सेम पॉयंट्स, खूब त्रास केले, खूब जाणांक वचोन मेळले, खूब कडेन भोंवले. आयज तो पप्पू आयकता आसतलो, हॅपी जाल्लो आसतलो की रेव्होल्युशनरी गोवन्सान गिव अप केला म्हणून. वी आर नॉट हियर टू गिव अप. आमी गोंयकारां वांगडा मरे पर्यंत रावतले हो ध्येय घेवन ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स संस्था चालू केल्ली आनी रावतले आमी. ह्या पप्पूक, त्या मोदीक, त्या अमित शाह कोणाकूय दिसोनी की गोंयकार कांयच न्हू, बारीक गोंय म्हणून दिसोनी. मात जेन्ना गोंयांत सरकार पलट जाता तेन्ना सेंटराक काया पलट जाता, तीय तुमी याद करा. तुमची जी काया पलट आसा ती आयच्या दिसाच्यान, आयचो जो दीस आसा 14 नोव्हेंबर 2021 ह्या दिसाच्यान तुमची जी काया पलट आसा ती सुरवात जाता.
आम्ही परत लेटर केले, परत आन्सर केले, परत गेले, परत खुबशा ऑफिसांनी भोवले, खूब टायम वेस्ट जालो, आमकां भोंवपाक मेळनासलें. कितलेशे जाण म्हणटाले म्हाका, पिरेश तूं कितें फूल टेन्शनान आसा, हांगा भोंवता थंय भोंवता कितें करता, सगळे आमचे कितलेच जाणांक म्हणटाले. आमी म्हटलें जो आमचो कार्य आसा तो त्रासानूच आसा, त्रास भोगूनूच कितें नाल्यार कितें मेळटा, जे फळ मेळपाचें आसा ते त्रास भोगूनूच मेळटा. आनी आमी सगळो त्रास भोगपाक रेडी आसा. पयलूय आसले, आतांय आसा, हेच्या फुड्यानूय आसतले. परत लेटराक धाडले, परत रावले आमी, लोक सगळे रावले आमकां. गोंयकार वेट एंड वॉच, वेट एंड वॉच रावता गोंयकार, कितें जातलें कितें जातलें कितें जातलें. आमीय टेन्शन, आमकांय टेन्शन, लेटर केले सगळे टेन्शन, खूब सगळेर खूब टेन्शन जालें. कित्याक आमकां जितले फोन येताले, कंटिन्युअस कॉल मेळटा ते विचारता, गांव आनी भोंवता तेन्ना आमकां विचारता तुमची पॉलिटिकल पार्टी केन्ना जातली केन्ना जातली केन्ना जातली. जेका लोक रावल्या, जेका गोंयकार रावल्या, ती गोंयकाराचो जो पार्टी आसा, पक्ष आसा, तो केन्ना घडटलो, गोंयकारां वांगडा केन्ना आमी फुडें चलतले, केन्ना हो उजो जातलो, सगळे विचारताले. कितलेशे फोन म्हाका, मनोजाक, विजयाक, कोण आमच्या सगळ्या भुरग्यांक कॉल मेसेजी येयत रावताल्यो. रावले आमी, तरी पूण रावले. वेट एंड वॉच, वेट एंड वॉच चालू आसलो. तेन्ना परत आनी एक लेटर येयलें आमकां 27 ऑक्टोबराक. परत आनी एक लेटर येयलें, ज्या लेटरान खरें म्हटल्यार आमकां कांयच नासलें. ते भलत्याच पॉलिटिकल पार्टीचे लेटर आसले, भलत्याच पॉलिटिकल पार्टी, जी पॉलिटिकल पार्टी कोणाकूच खबर ना, ते पॉलिटिकल पार्टीचे लेटर आमकां येयले. हांव नको कशी मिस्टेक जाली, येदी व्हडली CI आसा, इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया, येदी व्हडली आसा, कशी मिस्टेक जाली वी डोंट नो, आमकां खबर ना. तेंचेर कितें प्रेशर आसा, कितें लोड आसा, कितें आमकां कांय खबर ना. मात प्रत्येक जो गोंयकार आसलो, हे गोंयाक लागून आसा, जे फुडें आसा गोंय साल्वार करपा लागून, खंय ना खंय आमचो पासून कांयच तेन्ना खट्ट जालें, खूब हट जालें आमकां. कित्याक जो टायम आसा तो टायम खंय ना खंय वयता. फेब्रुवारीन चडशें इलेक्शन आसतलें, अडेच ते 3 म्हयने आसा इलेक्शनाक. जेन्ना अशें लेटर येता आनी असल्या टायमार, ज्या टायमार आमची कांयच ना, भलत्या तेंचें लेटर आमकां येवप आनी भलत्या तेणें ऑब्जेक्शन घातलां तेंय आमकां येवप. जेन्ना आमचें ऑब्जेक्शन पिरियड ऑफ टायम काबार जालो तेन्ना आमकां येवप. तेन्ना आमी चिंतलें की हे आमकां फक्त नाचयता. हे जे दलाल आसा, 40 दलाल आनी हेंच्या वयर एकटो म्हणटालो भाशणान, ते वयर आसा तेंचो आमचेर आशिर्वाद आसा म्हणून. वयर म्हटल्यार कोण? देव न्हू, तेंचो देव, तेंकां देव ना, मोदी वयर आसा, तेचो आशिर्वाद आसा म्हणून लागले. आशिर्वाद असले डायलॉग आयज देवाकून वयर मानपाक लागलेले आसा. म्हाका खबर ना कित्याक ते खबर ना. इतली भक्तगिरी जी करता आतां सद्याक, म्हाका खबर ना कित्याक भक्तगिरी करता ती. ह्या लेवलाचेर पावले. आनी हे जे दलाल आसा, हे 40 दलाल जेंकां डीलर जाल्ले आसा, आयज गोंय काबार करपाक उठलेले आसा, तेंच्यांनी चिंतलां आसतलें, आजून पासून चिंतता आसतलें रेव्होल्युशनरी गोल स्टॉप जाले म्हणून, काबार जाले म्हणून. बट वी आर स्टॉप टू फायट ऑन. जो वयलो देव आसा, तो देव रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर हात धरून आसा. हो परमेश्वर आसा, तो आमचेर हात धरून आसा. तुम्ही तुमचो वयर कोण आसा पळय तेका कितलोय हाडा, हांगातल्यान उडयतले तेका, गोंयकार उडयतले आनी थंय उडयतले तेका. वी आर हियर टू फायट यू बॅक. तुम्ही
की आमी एकूच जे ऑप्शन आसा आमचे त्याच ऑप्शनाचेर रावतले म्हणून त्या दलालांनी चिंतलेले एकूच ऑप्शनाचेर आमी रावतले म्हणून आनी आमकां काबार करून उठोवंक येयल्ले तुमी जो आमचो प्रवास आसलो गोंय राखपाचो तो काबार करून उठोवंक येयल्ले तुमी मात हे गोंयकार आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्रत्येक जो क्रांतिकारी आसा तो काबार करपाक दिवपाचो ना तुमकां कित्याक हे प्रत्येक जाण आपल्याचे हे गोंयाक लागून फुडें घेवन आसा आपणाचो स्वेट आपणाचे रगत सगळे आयज व्हांवता आयज दीस रात भुरगे काम करता हें आयकोपाक आमी येवंक ना तुमकां काबार करून येयल्या काबार फिनिश तुमचो जो पॉलिटिकल करियर आसा तो पॉलिटिकल करियर आमी काबार करूंक येयला वी आर रेव्होल्युशनरी पॉलिटिकल पार्टी नाव आमी जे रेव्होल्युशनरी आसा ते आयज आमची जी तो दुसरो ऑप्शन आसा कित्याक आमी हेच्या फुडें आनीक रावंक शकना खूब रावले आनी तुमी खूब ट्राय केली आमच्या भुरग्यांक पासून कितलेशे जाणांक सांगता तुमी वचोन वचोन कितलेशे पॉलिटिकल पार्टी येयल्या येवन येवन सांगता तांकां की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टी जावची ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स हेच्या फुडें इलेक्शनाक लडपाक पावची ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स कांयच करपाक पावची ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स फक्त डोनेशनां घेता येस वी आर टेकिंग डोनेशन्स आम्ही डोनेशन घेता आम्ही डोनेशन घेता आणि ह्याच डोनेशनाचेर गोंय राखपाक फुडें सरल्या तुमच्या भशेन दलाला भशेन ह्या बिल्डर लॉबी ह्या कसिनो लॉबी ना आनी खंयची लॉबी जी दिल्ली लॉबी आसा वेस्ट बेंगॉलाची लॉबी आसा तेंचे पयशे घेता तुमकां जे थोडे जाण आसा तांकां दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भायर वयतले आमी आनी आवाज करतले आनी सांगतले की आमी ना तेंची पॉलिटिकल पार्टी जावची ना हें जावची ना तें जावची ना अशेंच डायलॉग मारतले मात तुमी फक्त आशेक लागून येयल्या आयज कितलेशे आमच्या भुरग्यांक ऑफरी येता कितलेशे भुरग्यांक मात आयज ते भुरगे स्ट्रॉंग आसा अजून पर्यंत स्ट्रॉंग आसा आनी हे स्ट्रॉंग रावतले हेच्या फुडें आनी स्ट्रॉंग रावतलो हो जो आमचो प्रवास आसा हो इलेक्शनाक 2022 प्रवास आसा हो इलेक्शन जायसर हेच्या फुडले गोंय साल्वार जायसर हे भुरगे हे प्रत्येक क्रांतिकारी गोंयकार आसा तो स्ट्रॉंग रावतलो चड तुमचो टायम घेयना खूब आहले काळजान उलोवपाक हांगा पावसूय सिच्युएशन जाला सो मागता जो काउंटडावन आसा जो आमचो पॉलिटिकल प्रवास आसा वी विल बी पॉलिटिकल पार्टी जितल्याय जाणांनी आमकां ह्या प्रवासान हेल्प केला तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमकां खबर ना आमी फुडें कशें वयतले ते मात म्हाका दिसता तुमी सगळे आमचे वांगडा रावतले हो जो आमचो डिसिजन आसा तितून देव बरें करूं परत एकदा मोठ्यान ताळयो जावच्यो गोंयकारांनो सारखे लक्षांत धरा सारखे लक्षांत धरा ही जर्नी खंय आसली आनी आतां खंय पावल्या कितल्या भुरग्यांचे आमचे सॅक्रिफायस कितल्या भुरग्यांचे सॅक्रिफायस हो मोग मनोज परब स्वता भाऊक जालो हांगा हो मोग जो वाघ आमचो
सद्दां व्हडल्यान व्हडल्यान उलोवन सांगतालो तो आयज इमोशनल जालो. मनोजाक विश्वेशाक विनवणी करता मातशें माचेर येवचें. गोंयकारांनो मोठ्यान आवाज जावचो. उजो ज्या गजालीचे तेंच्यांनी कितले सॅक्रिफायस केले, ज्या गजालीची तुम्ही आतुरतेन वाट पळयतात ती गजाल आता घडोवंक वयता. तर ते इतले इमोशनल जाले, पूण हो इतलो हॅपी मुमेंट, हो इतलो प्राऊड मुमेंट आमकां गोंयकारां खातीर, रेव्होल्युशनरी गोवन्सा खातीर परत एकदा मोठ्यान आवाज जावचो. तर तुमच्या मुखार आता जातालो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टीचो उक्तावण सुवाळो. ओके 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 चल आता आम्ही सगळे जाण काउंटडाऊन घेऊया. असा सगळे जाण रेडी? खरेंच हॅपी आसान तुम्ही? आमच्या भुरग्यांचे सॅक्रिफायस केन्ना वेस्ट जावचे ना हो तुम्ही प्रॉमिस करतान? रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टीचे तुम्ही स्वागत करतान? प्रत्येक गावातल्या भुरग्यांक तुम्ही सपोर्ट करतलेत काय ना? सो लेट्स टेक अ काउंटडाऊन. माझ्या बरोबर घेतलेत ना तुम्ही काउंटडाऊन? सो घेऊया काउंटडाऊन ना. 10 9 8 5 go. तुमच्या फुडल्यान आमचे उक्तावण सोहळो जाल्लो आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टी आनी आयज विश्वेशाच्या हातीन तर कितलो वगत उबे रावतले. तुम्ही सगळ्यांनी बसका घेवची. खरेंच प्राऊड मुमेंट आसा. खरेंच आनंदाचो क्षण आहा आमच्या खातीर. कारण कितली वर्सां जाली जे त्रास काडलेले ते त्रासाचे आमकां आयज
फळ गावला. तर आमच्या मुखार येयल्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साची मशाल आनी हांव आतां रिस्पेक्टेड सर मिस्टर इनासियो वाज जो प्रेसिडेंट जावन आसा GSRPचो, तशेंच रिस्पेक्टेड सर फ्लोरियन लोबो फाउंडर प्रेसिडेंट ऑफ GSRP हांकां विनवणी करता की तुमी तुमच्या हातीन आमचे मशालीक पावर दिवची. एकदा मोठ्यान ताळयो जावच्यो. हॅलो. Uso,